तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता दुनिया तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता मुजो सोमी मन मानून घेता तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता दुनिया तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता मुजो सोमी मन मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया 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 येजेसु तू म्हजो सोमी आनी धनी सत्यवंत देव तूं पदवेदार देव तूं सर्ग आनी संसाराच्या हर एक संगतीचे अधिकार असलेलो देव तूं ही तुझी पदवी ओ तुझो अधिकार ओ तुझो वैभव हांव मानून घेता आनी येदो व्हड वैभव आसोनी येदो व्हड अधिकार आसोनी मुझे खातीर तुझे सत्तेन म्हाका भरचे खातीर तुझे कृपेन म्हाका सांबाळचे खातीर दिसपडतो आधार दिवन मुझे जिवीत फुडें व्हरचे खातीर या पवित्र सक्रामेंतांत खरेपणी हजर आसून या उंड्याचे रूप घेवन आमकां मेळोवंक आमकां भेटोवंक हजर आसच्या तुका हांव आराधन करता तुका वंदिता आनी तुजी स्तुती गाता सरपोडून तुका हांव नमस्कार करता आराधन हांव करता सोमिया सरपडून वंदिता दुनिया आराधन हांव करता सरपडून वंदिता मुजो सोमी मन मानून घेता आराधन हांव करता सोमिया सरपडून वंदिता दुनिया आराधन हांव करता सरपडून वंदिता मुजो सोमी मन मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया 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 वै जेजू तूं बळवंत हांव
असगत मुझे ते बळ ना जे कितें मुझे ते म्हाका बळवंत करचें आसा म्हणून हांव पातयेता ताचें हांव म्हाका कितेंच बळ मेळना ते मुझे सुख चिंता पूण तू म्हाका बळवंत करताय तेन्ना मात्र हे जेजू हांव बळवंत जाता संसार दृश्टेन म्हाका सक्तेन भरचें आसलें म्हाका धैर्यान भरचें आसलें म्हाका अधिकारान भरचें आसलें कितेंच ना जावंक पुरो हे कितेंच नातल्या रे मोगळा जेजू जर तुजो आधार म्हाका आसा तुजें बळ म्हाका आसा तुजी ससाय म्हाका मेळटा तुजी कुमक म्हाका फावो जाता तेन्ना हे जेजू हांव सक्टां प्रास बळवंत जाता 1000 सैन मुझे मुखार उबे रावल्या रे तांच्या प्रास तुझे सक्तेन हांव बळवंत जावन उरता हो म्हजो विश्वास ही म्हजी पातयेणी त्या भुरग्या दाविदाक कशें तुवें बळवंत केलोय आनी त्या गोलियाताक ताच्या कर्णां केवल त्या फत्रा मुखांत ताका तुवें आड न्हिदायिल्लोय ताचें बळ त्या गोलियाताची सकत कितेंच न्हय म्हणून दाखयली तशेंच जेजू तुजो आधार म्हाका मेळटा आसतना केद्यावर गोलियाता मुखारी हांव त्या गोलियातांक धर्नीक शेवटावचो दावीद हांव जाता आनी त्या देखून जेजू तुजें बळ वळखून तुजी पदवी वळखून तुजो अधिकार वळखून हांव हांगासर आसा तुका म्हज्या वर्त्या देवाक आराधन करूं स्तुती करूं होगळाप दिवं महिमा दिवं आनी म्हज्या एका मात्र देवाक सर पडून आराधन करूं स्तुती तुझी गाता सुमिया तुका महिमा दिता दुनिया तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मुजो सोमी म्हूण मानून घेता तुझी स्तुती गाता सोमिया तुका महिमा दिता दुनिया तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मुजो सोमी म्हूण मानून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. येशू जेजू क्रिस्ता तुझे बळ वळखून तुझे पदी वळखून हांगासर तुझे समोर तुका आराधन करनासच्या आमचेर तुझ्या भावनांचेर तुझे काकूळ तुझे दिश्ट घाल तुझे सकत आमकां दी तुझे ससाय आमकां दी तुझे बळ आमकां दी तुझ्या सक्तेन आमकां बळवंत कर आणि तोवळ आमी बळवंत जातले ह्या संसाराच्या हर एक सक्ते विरोध आमी झुजोंक आणि तुझ्या सांगाता जैतेवंत जावंक आमी सक्तले हे जेजू तुझे बळ आयच्या दिसा आमकां मेळोंक जाय आयच्या दिसा तुझे कृपेचो आदार हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक आमकां मेळोंक जाय तुझे कृपेन आमी बळवंत जावंक जाय आणि आमच्या जिवितांत तुझे सोबें आमी जैतेवंत जावंक जाय आणि देखूनच तुजो आदार हांगासर तुझे थावन मेळटा म्हणल्यार भावार्थान भरवशान आनी विश्वासान हांगासर आसलेल्या आमचे तुजी काकूळ तुजी दीस घाल आणि जो आदार आमकां जण एकल्याक आमच्या जिविताचे झुजोंक गरज आसा आमच्या जिवितांतल्या दुस्मानांक पयस धांवडावंक जी सकत आमकां गरज आसा जे बळ आमकां गरज आसा हे बळ या पवित्र सक्रामेंता मुखांतर हे बळ या उड्या रुपार मुखार आसच्या तुझ्या मुखांतर आमकां फावो जावं आमकां सकत मेळो आमकां बळ मेळो हालेलुया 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 Arkan tuka semyançısı Arkan tuka semyançısı Oglap tuka semyançısı Stuti tuka semyançısı Jai Jai tuka semyançısı Hırsitan tuka semyançısı Vanditan tuka semyançısı Mahima tuka semyançısı Hallelujah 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 Makal babano आणि बहिणीनो देवा सवय आम्ही सर्व बळवंत देवा सवय असलेलो कोणसोय मनीस हसकत नाही आम्ही चिंचे आम्ही हसकत म्हणून आम्ही केदाळा हसकत जाता आमगे म्हळ्यार मगाळ बाबान आनी बहिणीनो केदना देवा तावन आम्ही पयस व्हरता देवाचो सांगात आमी सोडटा देवाची गरज म्हाका ना म्हजें लायफ हांव मॅनेज करूंक शकता म्हाका मॅनेज करूंक जाता म्हाका बळ आसा म्हाका भलायकी आसा म्हजे लागीं आस्त आसा म्हजे लागीं दुडू आसा तशें चिंतना मात्र म्हाका बाबान आनी बहिणीनो आमी अस्कत जाता म्हज्या ह्या जागी जिवितांत असल्या अस्कत मनशांक हांवें जायतें पळयलां जायतें आसा तांचे लागीं बरें काम आसा घरां आसात घर आसा दुडू येता भुरग्यांक शिकप आसा पूण तांकां ती अस्कत म्हणून समजतात काण घेतात आनी दीसभर रडतात देव तांच्या सांगाता नातल्या बरी देवाचो आदार तांकां सुकोवन गेल्ल्या बरी मगळ बाबान आनी बहिणींनो केदाळा देवाक तूं लागीं सरताय तुझे अस्कत काही वळखून तूं केदाळा देवाक वेंगताय तुझे पाताक सोडून केदाळा काळजाचें मनाचें परिवर्तन घेवन तुझे देवाक तूं लागीं सरताय तूं बळवंत जाताय हांवें आनीकय थोड्या मनशांक पळयलां तांच्या लागीं सांगचें तितलें कांय ना इल्लेशें पेन्शन गव्हर्मेंटांत येता आनी इल्लेशें जागोवन दवरलेले पयशे आसात
आनी थोड्यांक हांवें पळयलां कोणीय ना भुरगीं नात घोव सरला एक सुरीन जियेतात पूण कितल्या धैर्यान जियेतात कितल्या धैर्यान जियेतात म्हाका थोड्या फावटी म्हजीच लज दिसची तांकां धैर्य दिवंक हांव येता आसतना ती म्हाका धैर्य दितात आनी एकल्याचें चिंतात इतल्या धैर्यान ती उलयतात की आनी म्हणटात फादर म्हाका कांय भंय ना हळे म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा हळे ओंकार मरी म्हज्या सांगात आसा हळे सांत भक्त म्हज्या सांगात आसात पळया मगाळ भावान आनी भयणीनो तांणी तांकांच देवाच्या आजारपणांत दवरलां प्रेज द लॉर्ड तांणी तांकांच संत भक्तांच्या त्या मजतेच्या आजारपणांत सांगातपणांत दवरलां आनी त्या देखून ती धैर्यान आसात ती बळवंत म्हणून दाखयतात आमी कोणी अस्कत न्हय मगळ पावन आनी भयणीनो आमी सर्वां बळवंत आमच्या देवा सवें आमी बळवंत आनी त्या देखून सांत पावल कितें म्हणटा म्हाका बळ दितेल्या म्हज्या देवा सवें हांव सगळें करूंक शकता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हर्षितां तुका सोम्या जेजू आराधान तुका सोम्या जेजू वय मगळ बाबान आनी भयणीनो म्हाका बळ दितेल्या देवा सवें सगळें करूंक हांव शकता खंयच्याय वैरीक हांव फूड करूंक शकता खंयच्याय दुस्मानाक हांव धांवडावंक शकता दाविदा बरी केदो व्हड गोलियत म्हजे मुखार आसूं दी ताका हांव आड न्हिदायतां तसले सक्तेन हांव भरतां आमी हर एकल्यान सक्तिवंत जावन उरचे खातीर आमकां हर एकल्यांक ताचो आदार मेळचे खातीर आमी अनाथा बरी एक सुरी कोणी आमकां आदार दिवंक नातली मनशां जावन उरोवन उजो म्हळ्या खातीर आमकां ह्या जेजू क्रिस्तान त्या पाराक्लिताक मजतदाराक कुमके दाताराक बसयलेलें आसा आनी ताचे बसवणी मगाळ बाबान आनी भयणीनो ती सूख जावं ना ताणें बसयलेल्या प्रमाणे तो पवित्र आत्मा पेंतेकोस्ताच्या दिसा आयिल्लो ताचे उपरांत सुरवेले पवित्र सभेंत आमी पळयता पेद्रू थंयसर कितल्यागी लोकांक प्रसंग दिवन आसता आसतना ते सकट त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान भरले तांचें थंय जाल्लें तें परिवर्तन तांकां मेळिल्लें तें धैर्य तांच्या तोंडांतावन आयिल्लीं ती धैर्याचीं उतरां आयकत आसतना आमकां कळटा तें तांचे वरवीं जाल्लें न्हय तांच्या बळान जाल्लें न्हय तें तांकां देवान दिल्ल्या त्या बळान जाल्लें देवान त्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र दिल्ल्या ते सक्तेन जाल्लें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर मगाळ बाबान आनी भयणीनो जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मो आमी त्या पवित्र आत्म्याक मागता तेदना त्या पवित्र आत्म्यान बरोवन आमी बळवंत जावंक आशेता तेदना त्या पवित्र आत्म्यान बरोवन बळवंत जावन सर वायटा विरोध झुजोवंक सर आमच्या दुस्माना विरोध झुजोवंक आमी अत्रेकता तेदना दुबाव नासतना हांव तुमकां सांगता दुबाव नासतना ओ जेजू सर्गेचो बाप त्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिता आमचें तें आशा आसा जे दुस्माना विरोध झुजोवंक पातकाच्या तळण्या विरोध रावंक न्ही जाल्यार ती आशा ना जाल्यार हांव म्हजेंच जिवीत जियेता म्हाका कशें बरें म्हण दिसता तशें हांव जियेता म्हळ्यार तसो आदार आमकां तो दिना आदार दिवन कांय फायदो ना म्हण ताका कळीत आसा जेन्ना म्हाका भावान आनी भयणीनो ह्या देवाचो आदार म्हाका जाय कित्याक हांवें
दुस्मना विरोध वायटा विरोध पथका विरोध झुजोंक आसा त्या देखून देवा हे जेजू ते बळ त्या पवित्र आत्म्याचे बळ म्हाका दी त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन म्हाका भर म्हणून हांव मागता आसतना तो जेजू त्या पवित्र आत्म्या म्हाका दिता त्याच बाबार्थान त्याच भरवशान ह्या पवित्र आत्म्याक आमचेर धाड म्हणून त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां बळवंत कर म्हणून आमी मागया आमी सर्व उबी रावया आनी गावया गीत ये देवून सर्गीन थावून परम पवित्र परकलेता वाट उजवाडावन पाय शेवटाक महिमा दिवच्याक बापाक पुताक ये देवन सर्गीन थावून परम पवित्र परकलेता वाट उजवाडावन पाय शेवटा महिमा दिवच्या बापाक पुताक ये देवून सर्गीन थावून परम पवित्र परकलेता वाट उजवाडावन पाय शेवटा महिमा दिवच्या बापाक पुताक ये पवित्र आत्म्या आमचे देवून ये आमी आमच्या जिणे मुखांतर त्या सर्गींच्या बापाक आनी ताच्या एकल्याच पुताक आनी आमकां सदांच बळवंत करच्या तुका महिमा दिवंक अत्रेकतां आशेतां लालेतां आमच्या दैरादिक जिविता वरवीं मात तुमकां त्रिएक देवाक महिमा हांव दिवंक शकता भियेल्ले वरवीं न्हय कंदकान बसलेले वरवीं न्हय लाचार जावन निराशेन बसोन आसतना न्हय तुका महिमा मेळची बदलाक तुजे बळ घेवन एका बळवंत झुजाऱ्या बरी हांव झुजता आसतना एका बळवंत झुजाऱ्या बरी म्हज्या मुखार येवच्या त्या दुस्मानाक हांव नाश करता आसतना म्हजें धैर्य हांव दाखयता आसतना हे त्रिएक देवा तोवळ तुमकां महिमा मेळटा असली महिमा म्हजे जिणे मुखांतर हांवें दिवच्या खातीर हे पवित्र आत्म्या म्हजे देवून ये म्हाका बळवंत कर अंतरांत आसच्या उजवाड घेवन ये दंसल्या लोकांक बुजवून हाडून ये अंतरांत आसच्या उजवाड घेवन ये दंसल्या लोकांक बुजवून हाडून ये रडतेल्यांची दुकां पुसूंक तूं ये रचणारा ये देवून सर्गीन थावून परम पवित्र परकलेता वाट उजवाडावन पाय शेवटा महिमा दिवच्या बापाक पुताक हे पवित्र आत्म्या आमचे चलते जिवितांत जायत्या रितीने आमी कश्टातां आमी निराश जातां अडचण्यांत आमी सांपडतां आमच्या थोड्यांनी दुखां वाळटात हे पवित्र आत्म्या तुजो आधार मेळटना मात्र हे दूख सोसूंक आमकां जाता आमच्या दोळ्यांतलीं दुखां पुसून वेतात आमकां तुजे तावन मात्र करी बुजवण मेळटा आनी त्या देखून या कश्टामध्ये नश्टामध्ये धैर्यान बुजवण घेवन संतोषान ही बुजवण हेरांक दिवन हांव जियोंक शकता आनी अशें तुका बापाक आनी पुताक त्रिएक देवाक
हांव महिमा हाडूंक शकता हे पवित्र आत्म्या आमी प्रमुख जावन आज मागता जायत्या रितीच्या अडचण्यांत असलेल्या पिड्यांत वळवळच्या आर्थिक समस्यांनी कश्टांच्या काजारी जिवितांत एक बरें जिवीत जियोंक कश्टांच्या काजारी जिवितांत कितेंच सुख नासतना जियोंच्या भुरग्यांत कितेंच मोग मायपास मेळनासतना जियोंच्या निराश जावन जियोंच्या कुटुंबांत तुजेतान पयस जावन एकसूरपणांत जियोंच्या हर एकल्यांक तूं आज देवून ये हर एकल्यांक तुजें बुजवण दिवंक ये हर एकल्यांक तुजो मोग दिवंक ये हर एकल्यांक तुजो सांगात दिवंक ये हर एकल्यांची मनांत उजवाडावंक ये धैर्य दिवचो तूं आसाय सक्तन भरसो तूं आसाय पवित्र करसो तूं आसाय बळवंत करसो तूं आसाय खंयच्याय मेळ्यातान वयर उखलसो तूं एकलो आसाय म्हळ्यार त्या भावार्थान तांणी परत नवें जिवीत आपणावंक परत तांणी नवी मनशां जावन तांचें जिवीत त्रिएक देवाक महिमा दिवचें तसलें जिवीत जावन जियोवच्याक तांचेर तूं देवून ये म्हणून हे पवित्र आत्म्या आमी तुजे लागीं खालतेपणी आमी मागता सांडून गेलेल्या शिळ्यां सोदून ये वेगळाचार जाल्ल्या परत एकठांय ये सांडून गेलेल्या शिळ्यां सोदून ये वेगळाचार जाल्ल्या परत एकठांय ये पिडेंत वळवळच्या वोक जामने ये रसनारा ये देवन सर्गीतावन परम पवे पराक्लिता वाटोस वाटां पायशे वोटा महिमा दिवच्या बापाक पोता ये देवन सर्गीतावन परम पवे पराक्लिता वाटोस वाटा पायशे वोटा महिमा दिवच्या बापाक पोता हालेलुया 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 ये पवित्र आत्म्या देवून ये आमी तुका आशेतां तुजे तावन आमी सक्तेवंत जावंक अत्रेकतां तुजे आमी बळवंत जाता म्हळ्यार विश्वासान तुवें आमचे ते येवच्याक आनी आमकां बळवंत करच्याक आमी तुजे लागीं परतता आमी बळवंत जाता आसतना हे मगळा पवित्र आत्म्या तुजे सक्तेन आमी जायते मन जाता हर एक आमच्या ताळण्या विरोध झुजोंक आमी शकता हर एक आमचे कश्ट फूट करूंक आमी शकता केदी व्हड पिडा आमकां आयल्या रे ती आमी धैर्यान फूट करूंक शकता देखून हे पवित्र आत्म्या हांगासर असलेल्या हर एकल्यांचे तूं देवून ये हालेलुया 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 हालेलुया
Erkan tuka sumyan Jesu. Erkan tuka sumyan Jesu. Hoglap tuka sumyan Oglap Jesu. tuka sumyan Jesu. Stuti tuka sumyan Stuti Jesu. tuka sumyan Jesu. Jai tuka sumyan Jai Jesu. tuka sumyan Harsitam tuka sumyan Jesu. Vanditam tuka sumyan Jesu. Mahima tuka sumyan Jesu. Aradhan tuka sumyan Jesu. Hallelujah. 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 आम्ही सुमेस्ता देवाचे उतर ऐकूंक ऐतीन जावया. मातेवान बरयलेल्या सुवार्थेंतले वाचप. पळया, या ल्हाना पैकी एकल्याचे सयत बेपारवा करिनाकांत. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, सर्गेंत तांचे दूत सर्गेंच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ कळनासतना पळयतात. तुमी कितें म्हणटात? एक मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया. तांचे मदलो एक बकरो सांडून वसात जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोन सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसोना. आनी तो ताका मेळत जाल्यार सत सावन तुमकां सांगता, सांडून वसनांतल्या 99 प्रास हाचे वयर तो चड संतोश पावता. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नास जायनाये म्हूण तुमच्या सर्गेंच्या बापाची खुशी. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. आमी सुमेस्तां बसया. मुगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जॉन न्यूटन ह्या एका व्यक्ती विशयांत तुमी आयकलां गे. तो एका काळार दर्या पैण करच्या त्या वावरांत आसलो. कित्याक म्हळ्यार तो ब्रिटनाच्या रयाळ दर्या नौकेचो एकलो सेनाधिपती जावन आसलो. तितले मात्र न्हय, उपरांत तो गुलामांक विकच्या वृत्तेंती आसलो. आनी अशें ह्या वृत्तेंत आसलेल्या ताका नातली सवय ना. हर एक वायट सवय ताका आसली. लैंगिकतेन तो बुडोवन गेल्लो. लौकीक संगतींनी तो मेतेर जाल्लो. ड्रग्स तो काण घेतलो. आनी ह्या ताच्या जिणे रितीक लागून ताणें जिविताचो व्हडलो अंधकार अनुभव केल्लो. जैलांत सयत ताणें रावाजय पडलें. पिडा ताका आयिल्ली आनी अशें जायत्या रितीन तो कश्टालो. ताचे उपरांत कितें जाता गे म्हळ्यार हो जॉन न्यूटन मेरी कॅटलेट म्हळ्यार एकलेक मेळटा. उपरांत ते स्त्रिये लागीं तो लग्न जाता. आनी उपरांत देवशास्त्र शिकता, थियोलॉजी शिकता. एक अंग्लिकान व्यक्ती जावन त्या भावार्थांत गुंडायेन तो रिकता. आनी उपरांत तो एक अंग्लिकान याजाक जाता. आनी अशें ताचें जिवीत बदलूंक सुरू जाता. वय मगाळ भावान आनी भयणीनो, ताची स्वाकुशी तो, ताची स्वतंत्राय, ताचो दुबाव
हें सगळें बगलेक दवरता आनी येदोळूस हांवें तुमकां सांगलें एक अंग्लिकन याजक जाता. तो गुलामांक विकसो व्यापार करनासलो मनीस उपरांत कितें करता की म्हळ्यार गुलामांक विकचें घेवचें तें सगळें संपूर्ण रितीन निषिद्ध करीचें म्हणून तो वावुरता. हें ताचें धोरण तो काण घेता. आनी मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी पळयता ताचें तें कितें जाता. ताच्या मोडलेल्या जिवितांत तो एका बोगसण्याच्या जिविताक उरता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी हें ताचें उठप पिंत्रांवचें एक अपुर्बायेचें पद तो एक कंतार तो लिखता. हें कंतार तुमी आयकलां जावंक पुरो. भोव फामाद कंतार इंग्लिशांत तें आसा. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas great that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear. The hour I first believed. वय मगाळ भवन आनी भयणीनो, भोव अपुर्बायेचें गीत, फामाद गीत, अमेझिंग ग्रेस. अमेझिंग म्हळ्यार कितें? अमेझिंग म्हळ्यार कितें? आमी कितें एक व्हडलें बिल्डींग पळयतना वाव अमेझिंग म्हणटा न्ही गे. म्हळ्यार आमकां विस्मीत करचें तसलें, विस्मीत करचें तसलें. आनी तो ह्या कंतारार कितें म्हणटा गो तसा गे? देवाची कृपा, देवाची कृपा आमकां विस्मीत करचें तसली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. मगाळ भवन आनी भयणीनो, एक सवाल तुमकां आसा. तें कितें म्हळ्यार ग्रेस या कृपा म्हळ्यार कितें? कृपा म्हळ्यार कितें? What do you mean by grace? मगाळ भवन आनी भयणीनो, जर आमी मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी काडटा जाल्यार त्या डिक्शनरींत ह्या कृपेचें वाक्यान अशें दिलां, डेफिनेशन अशें दिलां. जोडूंक नातलेली दैवीक मजत. कितें? आमी जोडूंक नातलेली दैवीक मजत, डिवायन हेल्प. आनी ती दैवीक मजत आमकां कितें करता? आमच्या नव्या जल्माक आनी आमच्या पवित्रपणाक कारण जाता.
त्या दैवीक मजते वरवीं मनीस नव्यान जल्माता त्या दैवीक मजते वरवीं मनीस पवित्र जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ती जावन आसा मोगाळ भावान बेनीनो कृपा तुम्ही यू कॅट म्हणून ऐकाला न्ही गे यू कॅट यूथ कॅटेकिझिस युवा जाणांक म्हणून एक दुतोरनेचो बूक आसा यू कॅट म्हणून आनी त्या बुकांत कृपेचें विवरण अशें दिलां थंयसर अशें सांगलां कृपा म्हळ्यार आमकां मेळचें देवाचें फुंक्याचें आनी मोगाचें देणें गिफ्ट पळया फुंक्याचें आमी अर्न केल्लें न्हय आमी जोडुलें न्हय ताच्या कुमकेचें बरेंपण कृपा म्हळ्यार देवाचें कुमकेचें बरेंपण ताचे तावन येवची सकत कृपा म्हळ्यार ह्या देवातावन ह्या सोम्यांतावन येवची सकत जीव आनी मुखार सोनू थंयसर म्हणलां ताच्या कुर्सा आनी जिवंतपणा मुखांत देव सगळोच ताका आमकां दिता आनी आमचे लागीं तो एकवटता कृपा म्हळ्यार ती ताच्या कुर्सा आनी जिवंतपणा मुखांतर देवान आमचे सगळें एकवटचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आनी एके रितीन आमी सांगचें जाल्यार कृपा म्हळ्यार बरें कर नायका कृपा म्हळ्यार जें हर एक देवान आमकां दिवचें जें कितें देव आमकां दिता पळया तें हर एक जावन आसा कृपा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी एक संगत कितें म्हळ्यार कृपा म्हळ्यार देवाचो मोग आनी देवाचें बोगसाणें कृपा म्हळ्यार देवाचो मोग आनी ताचें बोगसाणें मुखार बाबान आनी भयणीनो आमी वावूंट काडन ती कृपा जोडोवंक जायना कृपा मनशांचे वावुंटेचो फळ न्हय त्या देखून हांव वावूंट काडटा हांव कश्ट काडटा आनी ती कृपा जोडटा म्हळ्यार तुज्यान आनी म्हज्यान ती कृपा जोडूंक जाता गे जाप दिया जाता गे जायना ती कृपा जोडूंक जायना मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो आमी पळयता आमचें थंय कितें जाता गे म्हळ्यार मनीस पाताक आदारता ही कृपा समजोवंक कृपा म्हळ्यार कितें गे म्हणून समजोवंक हें आमी नियाळचें गरज मनीस पाताक आदारता आसतना कितें जाता देवा आनी मनशा मदें व्हडलो एक कंदक आसा जाता कंदक आसा जाता गॅप आसा जाता आतांच्या संवसारांत आमी पळयता जायतीं ॲप आसात त्या ॲपा वरवीं मागणें ना रजार ना कितेंय ना आनी ह्या वरवीं आमचे मदलो आनी देवा मदलो गॅप व्हड जावनूच येता पळय मोगाळ भावान आनी भयणीन आमचें एकल्याचें पाताक न्हय ह्या सगळ्या संवसाराचें पाताक संवसारांत बिलियन कितलो लोक आसा तांचे सगळ्यांचें पाताक सांगता जाल्यार ह्या पातकान आमकां संवसारांत आसलेल्यांक त्या देवातान कितलें पयस दवरलां पळया कितलो गॅप आमचे मदें आसा जाला तो गॅप मोगाळ भावान आनी भयणीनो म्हजे वरवीं तुजे वरवीं फील करूंक जाता गे फील करूंक जाता गे सांगा बिलकुल जायना कृपा म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार कृपा म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार जेजून ताच्या मोगान आमचे मदें
आणि बापा मोदें सांको बांदला, ब्रिज बांदला. आमच्या मदें आनी देवा मदें जो गॅप आमच्या पथका वरवीं आसा जाल्लो, तो गॅप काडचे खातीर ह्या जेजून कितें केलां? आमच्या मदें आनी देवा मदें, आमच्या मदें बापा मदें एक सांको बांदला. आनी वो सांको कितें करपा? वो सांको करपा. दिस ब्रिज इज कॉल्ड ग्रेस. ताणें कित्याक हें सगळें केलां? कित्याक? आमी जावन आसा, आमी पातकी तरी, आमी मोडलेलीं तरी, आमी अखेरीक कोणाचीं भुरगीं? देवाचीं भुरगीं. तो आमकां सांडून घालिना. त्या देखून ताणें हें मोल थंयसर फारीक केलां. ताणें मोल थंयसर फारीक केलां. आमचे मदें आनी देवा मदें वो बांद थंयसर बांदला. आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देव जावन आसा संपूर्ण, न्ही गे? संपूर्ण. वय गे? डू यू एग्री? गॉड इज परफेक्ट, न्ही गे? गॉड इज परफेक्ट. त्या देखून देव परफेक्ट जाल्ल्या वरवीं तो नित्यवंत जायचे. वय गे? नित्यवंत जायचे गे नाका देवान? जायचेच. कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा नित्यवंत. देव जावन आसा नित्यवंत. नित्यवंत देवान कितें करीचे? सूख आदरलेल्या वेळार नित्य प्रकार ताणें आमकां शिक्षा दिवचे, न्ही गे? जस्टीस हॅज टू बी सर्वड. नाही सर, अनित जाता, न्ही गे? तुज्या पातकाचे परिणाम तुवें भोगचेच. वय की न्ही? पातकाचो परिणाम तुवें भोगचयस. पूण देव काकुळदारी वय, न्ही गे? नीत आनी काकुळत सांगाता कशी वेता. त्या देखून काकुळतदार देव देखून ताणें तुका भोगसूंक सयत जाय. ताणें तुका भोगसूंक जाय. आतां देव कितें करता पळया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो. देव कितें करता गे म्हळ्यार आमच्या पातकां खातीर, संवसारांतल्या हर एकल्याच्या पातका खातीर ताचो परिणाम, ह्या सगळ्या पातकाचो परिणाम तो आपणाचेर घेता. आपणाचेर घेता. म्हज्या पातकाक म्हाका मेळा जे जाल्ले शिक्षा तो ताचेर काण घेता. म्हज्या पातका वरवीं म्हाका आत्मान जाय जे आसलो, वो आत्मान तो ताचेर वोन काण घेता. पळया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जेजूचो मोग, जेजूची दया, जेजूची काकुळट तो नीत करून दिता. पातकाचे ते परिणाम तो ताचेर वोन काण घेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, पातका वरवीं हांवें तुवें मोरा जाय आशिल्लें, हांवें तुवें नास जायचें आशिल्लें. पूण जेजू सगळें ताचेर काण घेवन तो आमच्या पातकाचें फारीकपण दिता. आमचो पातकाचो परिणाम तो ताचेर वोन घेता. आमच्या पातका वरवीं आमचें तें कितें जायचें आसलें पळया तें सगळें ताचेर जावंक तो सोडटा. आनी अशें आमकां कांय जायनासलेलें बरें पळयता. पळया, आमी नास जायनासलेलें बरें पळयता. आनी जिवंत जावन आनी जिवन जावन तो आमकां कितें करता? आमी फारीक ह्या आमकां तो मरणांतल्यान वाटायता. पातकाच्या परिणामांतल्यान आमकां तो वाटयता, आमकां बचाव करता. पळया कितें वर्सत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, हांवें आनी तुवें फारीक करीचें जाल्लें पातकाचें मोल कोणें फारीक केलां? कोणें?
जेजून म्हाका आनी तुका फारीक करूंक जातें गे मोल जातें गे ह्या सगळ्या संवसाराच्या पातकाचें मोल फारीक करूंक तुका आनी म्हाका शती आसा गे शती ना ना आमी मोरा जेत्ता आसले आमच्या पातकाक लागून आमच्या उण्यापणाक लागून पूण ताणें फारीक केलां आमकां पातकांतल्या वाटायलां केदो व्हड देव आतां म्हाका भावन आनी भयणींनो हें मोल आमी फारीक करूंक जायनासलेलें मोल त्या देवान म्हज्या सोम्यान फारीक केलां म्हणटा आसतना ह्या जेजू तें म्हजी प्रतिक्रिया कितें चिंत्या तुम्ही कित्याक लोन काडलां मस्त लोन काडलां म्हणून तुम्ही चिंता ते तुमकां फारीक करूंकूच जायना म्हणून चिंता कोणी एकलो येता बाय कांय भियेनाका एकलो कोट्याधिपती येता म्हूण चिंत्या कोट्याधिपती येता आनी तुमचे लागीं म्हणटा बाय बाबा कांय भियेनाका तुमचें कितलें लोन आसा पळय तें सगळें हांव फारीक करतां तितलें मात्र न्हय आनी 1-2 करोड तुमकां तुमच्या बँकांत डेपॉझीट करूंक हांव दिता म्हणटा आसतना त्या मनशा ते तुमची प्रतिक्रिया कशी आसता सांगा कशी आसूंक पुरो तशेंच म्हाका भावान आनी भयणीनो आमी फारीक करूंक आमकां जायना तितलें मोल ह्या जेजून फारीक केलां आनी त्या देखून आमी कितें करूंक आसा आमी ताणें आमचें तावन आशेवचें जिवीत आमी जियोंक आसा आमच्या बऱ्या जिणे वरवीं ताका आमी मान आनी गौरव दिवंक आसा बरें जिवीत जियोवचें कित्याक सांगा मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं सलवासांव जोडूंक आमकां साद्या सादें करून गे जाता गे कितलेंय दान कर तूं कितलींय बरीं कामां कर कितेंय कर तुका सलवासांव जोडूंक जाता गे आं तुजे मदलो आनी देवा मदलो गॅप तुवें तुज्या पातका वरवीं आसा केल्लो तो गॅप भरती करूंक जाता गे जायना तुका जायना तें देवान भरती केलां त्या देखून देवान भरती केलां त्या देखून हांवें म्हजो गौरव दाखोवचो कशें ताणें आशेवचें जिवीत जियोवन पाता करिनासतना रावून म्हज्या नितळ जिणे वरवीं ताका गौरव हांवें पाठोवन ताच्या उपादेसा प्रकार हांवें जियोवन आमी पळयता जुवांवच्या सुवार्तेंत 3ऱ्या वस्परांत 16व्या वाक्यांत आमकां सांगलेलें आसा देवान संवसाराचो सैम केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो आमी कोणेय नास जावंक नजो म्हणल्या खातीर बदलाक सस्तनाचें जिवीत आमकां जोडचे खातीर देवान तें केलां पातका वरवीं नास जावं नजो म्हणल्या खातीर हें सगळें केलां म्हणटा आसतना म्हाका भावन आनी भयणीनो आमची प्रक्रिया देवा तें वर्ती जावंक जाय देवान मोल फारीक केलां आनी त्या देखून आमी कितें करया खंयच्या रितीन देवाक आमी उपकारी म्हण दाखोवया मिसांत ताका आराधन करा आयताराचें मीस सुकानाकान मिसांत वचून तुज्या पातकाचें फारीकपण दिल्ल्या तुजें मोल फारीक केल्या देवाचें आराधन करा येवकरिस्तांत भाग घेया हर एका दिसा वसोंक सात जाल्यार वसा न्हय जाल्यार आयताराचें पण सुकयनाकान थोडी हप्त्या मदें कशीं वसनात आयताराय सुकयतात हप्त्या मदें बिलकूल येनात आयताराय हें काम आसा तें काम आसा म्हणून अळे तांणी हे देवा मोल फारीक केल्ल्या देवाक दिवचो गौरव तो न्ही गे वय कितलें दारूण काळीज पळय आमचें न्ही गे कितलें दारूण आमी देवाक आराधन करूंक ताची स्तुती करूंक आमकां नाका कुमसारांक वसा कुमसाराक संवय करा तवळ तुज्या पातका वरवीं तुवें दुख येयलां तुज्या पातकाचें फारीकपण ताणें घेतलां त्या देखून तुज्या जिवितांत कुमसार ह्या पाताक जाल्ल्यानच पाताक वळखून
कुमसार जाया ताच्या बॉक्सान आपणाया मागा पवित्र पुस्तक वाचा पवित्र पुस्तक वाचचे मात्र नाही आम्ही त्या हंतर मात्र आसा आनी एक अंतर आम्ही वचोंक आसा कोणसं जाणान तुमी पवित्र पुस्तक शिकोवंक आसा वाचचे मात्र नाही वाचल्यार जायत्यो संगत्यो समजनात मगाळ भावना बेनीन समजतात गे पवित्र पुस्तक समजोवंक सुलभ आसा गे सांगा सुलभ आसा गे पवित्र पुस्तक समजोवंक जायत्यो संगती आमकां समजनात हांवें जायतें शिकाचें पडटा पवित्र पुस्तक समजचें जाल्यार शिका शिका थॉमस अक्विनस कितें म्हणटा की म्हळ्यार सत जाणा जायत जाल्यार मस्त प्रयत्न गरज आसा म्हणटा एफर्ट्स सत जाणा जायत जाल्यार एफर्ट्स घालूंक आसात पवित्र पुस्तक शिकोवंक एफर्ट्स घाला प्रयत्न करा त्या ब्रदराचें ह्या ब्रदराचें सकाळीं दनपारां सांजेर म्हणून तेंत आयकून बसनाकात कांय मेळना तांतूं इलो बूक शिका वाचा स्टडी द बायबल दॅट इज इम्पॉर्टंट सगळो दीस त्या युट्यूबर रावून त्या ब्रदराचें ह्या ब्रदराचें केरळाच्या ब्रदराचें तमिळनाडच्या ब्रदराचें ताच्या उपरांत आंध्राच्या ब्रदराचें मागीर लंडनच्या ब्रदराचें तेंत आयकून बसनाकात मगाळ भावन बेनीनो तेंत आयकून बसनाकात तुमच्या भावार्थान तुमी वाडनात बळवून जायनात हांव सत सांगता तुमचेच तके इल्लो वेळ दिवन पवित्र पुस्तक काणगेया वाचा तें शिका संबंदीत जाल्लें कितें जाल्यार वाचा तें तुमी करा हेरां पासत मागा उदार जाया तुमचे पासत मागा नाकान हरी एका दिसा म्हजी गरज आमची गरज आखेर जाल्ली ना हेरां पासत मागा करण्यान आनी शब्दान सुवार्ता प्रसार करा हें जावन आसा मगाळ भावना बेनीनो जिवीत हांवें आनी तुवें जियेचें जाल्लें कित्याक जियेचें कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हज्या पातकांचें मोल फारीक केलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या जेजू आराधां तुका सुम्या जेजू एक घडीभर आमी उबी रावया आमच्या दोळे आमी दंपया सोम्याची ससाय देवाची ससाय देवाची कृपा उदन मापान आमकां फावो जाता फावो जाल्या हे कृपेतें आमचो सहकार आमी दिवया हे कृपेतें आमचो सहकार आमी दिवया फ्लॅनरी ओ कॉर्नर म्हणलो एकलो अशें म्हणटा ऑल ह्युमन नेचर विगरसली रेजिस्ट ग्रेस बिकॉज ग्रेस चेंजेस अस अँड द चेंज इज पेनफुल तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार मनीस आपल्या सैबान देवाची कृपा तिरस्कार करता कृपा घेना कित्याक तो कृपा घेना गे म्हळ्यार कृपा आमकां बदलयता आमकां बदलूंक नाका कित्याक म्हळ्यार बदलावन दुखां बरयत बदलावन आमकां दूख हाडटा आमकां बदलूंक नाका त्या देखून ग्रेस रेजिस्ट करता आमी ही कृपा तिरस्कार करिना जावच्याक त्या कृपेक आमचो सहकार दिवन ते कृपेन आमी सदांच बरच्याक आसच्याक देवाची मजत मागया अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 आमी सुमेस्तां दिंबेर पडया
सोम्याचो कृपेचो आधार, ताच्या मोगाचो आधार ह्या सक्रामेंता मुखान तो आमकां ह्या वखदां लाभासो करता. तो घेवंक आमी आयतीन जावया आनी गीत गावया येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता Salvan vecha askat visvya bavartache bol divya zashe baba tashe buddha ullasane स्तुतिसा सस्ना येकास्ताल्या हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता. आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.